आपले निरंतर विनवणेन ल्हान असर्यांक कर आमच्या गरजे आकांतांनी पावच्या पद्वाच्या सांत आंतोनीची वार्षिक महापरब केरेकट्टेच्या लोकांमगाळ पोंशेतांत 2026 जुनाचे 13 ब्रेस्तरा वडा धाबाजान संभ्रमता। त्या दिसा सकाळी 10:30 वरार फेस्ताचे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान उडुपी दिएसीसो बिस्प अधिक मनाधिक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो भेटयतलो। सांजेर 4 वरार आराधन आणि कन्नडा भाषेन मिसाचे बलिदान शिमोगा दिएसीसो बाप स्टीवन डेसा भेटयतलो। या फेस्ताच्या संभ्रमांक तुमकां हांव बाप सुनील वेगस पोंशेताचो रेक्टर मोगाचे आणि वत्तायेचे आपोवणे दिता। फेस्ताक आजार जावच्या सर्वांक जेवणांची मांडावळ आसा। कुटुंबा समेत येवन फेस्ताच्या संभ्रमांत वांटो घेया। संताचे मजतीन मेळिल्ल्या सर उपकारांक देवाक अर्घां दिया आणि देवाचे कृपे आशिर्वादांनी भरा। तुझे मुखा मोळां पळोवंक आशेता तुझ्या हजार पोवनांक जियोंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजांत म्हज्या तुझे मुखा मोळां पळोवंक आशेता तुझ्या हजार पोवनांक जियोंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजांत म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवण दारा जर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवण दारा सरबडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व सामचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता
सर्व आमचे सौम्या समर्पिता तुझे मुख मोळां पळोवंक काशेता तुझ्या हजारपणांक जियोंक आशेता सौम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता ये सौम्या ये काळजान म्हज्या ये जेजू या उंड्या रुपार आसचें तुझें हजरपण आनी तुझें देवपण तुझें धनीपण वळखून तुका म्हज्या देवाक म्हज्या धन्यांक आराधन करूंक ह्या पोंतळार हांव आसां आनी तुजे समोर थिंबयेर सर पडून तुका हें आराधन हांव करतां हें आराधन करचे मुखांतर ये जेजू म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें सगळें बरेंपण हांव उगडासाक हाडटां म्हाका सोडोवचे खातीर ह्या संवसाराक येवन सोडवंदार म्हणून दाखोवन तुजें धनीपण उगडापें कर हांवें सगळें तुज्या धनीपणा खाल हाडूंक जाय म्हळ्यार शिकप म्हाका दिवन जेन्ना हांव सगळें तुज्या धनीपणा खाल हाडटां तुका हांव समर्पितां तेन्ना म्हजें जिवीत तें फुडें वेता तें शेवटाक पावता म्हणलें तें तुवें म्हाका शिकोवन म्हजो भावार्थ वाडोवंक म्हाका कुमक कर तुवें म्हजे थंय दाखयलेले दयेचो उगडास आज हांव करतां आनी तुका म्हज्या देवाक अर्घान दिवन हकलाप दिवन तुजी स्तुती गावन तुजें बरेंपण नियाळ हें आराधन हांव करतां ये जेजू म्हाका म्हजें जिवीत म्हजी भलायकी म्हज्या जिवितांत हांवें करचें सगळें काम म्हजें सपनां म्हजें कुटुंब आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एका भुरग्यांक युवजनांक पिडेस्तांक तांचे थंय आसची आमची योजना आमच्या कुटुंबा खातीर आसची आमची योजना तें सगळें तुजे अधीन आमी करता हे जेजू ह्या सर्वांचेर तुजें धनीपण तूं चलय ह्या सर्वांचेर तुजो अधिकार तूं चलय ह्या सर्वांचेर तुजें रायपण तूं चलय ह्या वेळार ये जेजू आमकां सबस्काय मेळटली आमकां बरेंपण फावो जातलें आमी सोडवणे कुशीक पावतेल्या आमचें जिवीत नंदन जातलें त्या देखून ये जेजू आयच्या दिसा हें आराधन कर सगळें तुजे अधीन आमी हाडटा आसतना तुज्या धनीपणा सकयल आमी हाडटा आसतना तुजो मोग तुजी दया तुजें बेसांव तुजो आधार आमी सोमेस्तांनी उदंड मापान यथेश्ट मापान अनुभव करिशें तूं तुजी दया आमचेर दाखय म्हणून आमी मागता आनी तुका हें आराधन आमी करता मुझे अस्कत कायेन बळवंत तूं जाता मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिता मुझ्या कष्टां दुखान म्हाका बुजयता ये सौम्या ये तूं म्हाका जाय मुझे अस्कत कायेन बळवंत तूं जाता मुझ्या एकसुरपणान सांगा तूं दिता मुझ्या कष्टां दुखान म्हाका बुजयता ये सौम्या ये तूं म्हाका जाय
आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सरवंतारा सरबडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमन तुका आमच्या सरवंतारा सरबडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मौना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सौम्या समर्पिता काळजा मौना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सौम्या समर्पिता ये जेजू ये सौम्या तुझे विनय तुवें म्हाका दिवचे कृपे विनय तुझे तांव म्हज्या जिविताक मेळच्या ते सक्ते विनय हांव कितेंच करूंक शकना जेजू तुझे विनय हांव वसगत जाता तुझे विनय हांव बोल नातलोलो जाता तुझे विनय हांवें करचें सगळें कितेंच फळ दिवंक शकना पूण हे जेजू तुझे सगळें हांव करूंक शकता सांव पावलूचें उतरां ह्या वखदां म्हजे मोतीक हांव हाडटा तो म्हणटा म्हाका बळ दितेल्या देवा सोबें सगळें करूंक हांव शकता जें कितें म्हाका असाध्य म्हणून दिसता तें हांव करूंक शकता वय जेजू तुवें त्या आकुडलेल्या हाताच्या मनशाक म्हणलें तुजो हात लांब सोड आनी त्या आकुडलेल्या मनशान म्हणयेतें आसलें हे जेजू कितें तूं उलयताय म्हजो हात आकुडलेलो तुका दिसना गी कशें हांवें म्हजो हात लांब सोडचो म्हणून ताणें सवालां वयर सवालां तुका विचारयेतीं आसलीं पूण त्या आकुडलेल्या हाताच्या मनशान तुझ्या अधिकाराचेर तुझ्या बळाचेर भावार्थ दवरलो तुझ्या बळान आपण कितेंय करूंक शकता म्हणून तो पातयेलो तुवें दिवचें सक्तेन असाध्य आसलें हांव करूंक शकता म्हणून तो विश्वासलो आनी ह्या विश्वासान न्ही ताचे तें आसलेल्या बळान ताचे तें आसलेल्या सक्तेच्या बळान ताचे तें विश्वास दवरून न्ही पगार तुझे तें आसलेल्या सक्तेन तुझे तें आसलेल्या त्या बळान आपलो विश्वास दवरून ताणें असाध्य जायनातलेलें ह्या साध्य नातलेलें ताणें केलें ताजो हात ताणें लांब सोडलो वय जेजू तुजी सकत आमकां मेळटा आसतना तुजें बळ आमकां मेळटा आसतना तुजी कृपा आमचे थंय येता आसतना तुजी कृपेंत आमी बळवंत जाता आसतना हे जेजू आमी कितेंय करूंक शकता आनी त्या देखून आज आमी हांगासर आसा आमच्या स्विण्या आमकां आशयत आसलें आमच्याच घरांत आमकां आशयत आसलें आमच्याच राठावळींनी बुडोवन आशयतें आसलें पूण हे जेजू आमी आमचे सख्या आसता आसतना आमी हसगत जाता म्हळ्यार तें सत वळखून घेवन आज तुजे समोर आमी आयल्या तुज्या बळान आमी भरचे खातीर तुझे सक्तेन आमी भरचे खातीर तुझे कृपेन आमी भरचे खातीर हे आराधन आमी करता आसतना आज तुजी स्तुती आमी गायता आसतना आज तुका महिमा होगलाप दिता आसतना ह्या आराधनांत आमी भाग घेता आसतना तुझे कृपेन आमी भरता तुझे सक्तेन आमी भरता म्हणून विश्वास घेवन आमी हांगासर आसा तर मगळा जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव हे घडये ह्या वेळार हांगासर मागोन आसलेल्या तुजी सकत मागोन आसलेल्या हर एकल्याचेर तुझी सकत वाळोवन येऊं दे तुझे बळ वाळोवन येऊं दे तुझी कृपा वाळोवन येऊं दे तुझ्या कृपेच्या सागरांत ती कृपा तांचे थंय उदंड मापान भरोवन दे ज्या कोणा खातीर ते मागतात ज्या गरजे खातीर ते मागतात ज्या बऱ्यापणांत जियोंक रावोंक त्या बऱ्यापणा कशें पावोंक ते मागतात हे सगळें तुझ्या कृपे वरवीं तांचे तेतून साध्य कर हे कृपेन तांकां बर म्हणून
ये जेजू तुझे समोर रावून तुझे लागे आम्ही कालतेपणी मागता. पिढे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कष्टा नसता वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. पिढे शिडे वेळार म्हाका तूं पावताय, कष्टा नसता वेळार आधार तूं जाताय. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेताय, काकुळदारा तूं बक्षिताय. आराधन तुका सौम्या आराधन तुका, दिंभेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. आराधन तुका सौम्या आराधन तुका, दिंभेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सडवणदारा, सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सौम्या समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. ये समय जेजू क्रिस्ता तुझे कृपेचो आधार सोदून हांगासर आयलेल्या हर एकल्याक आज तुझे भजन आमी करता आसतना, आज तुका महिमा हक दिता आसतना, हे घडये हालेलुया म्हणून तुझी स्तुती आमी गाता आसतना, या पवित्र साक्रामेंता मुखांतर आमकां तुझी सकत मेळोवन दी, आमकां तुझे बळ मेळोवन दी, आमकां तुझी कृपा मेळोवन दी. ह्या वरवीं सवस्काय आमकां लाभोवन दी. ह्या वरवीं जें कितें उणेपण आमचें तें आसा तें सगळें पयस वचोन दी. सर्व सैतानाच्या पासांतले आमकां सुटका मेळोवन दी. आनी ज्या बऱ्यापणा कुशीं आमी समकता त्या बऱ्यापणा कुशीं वचोंक तुजे कृपेचो आदार आमकां मेळोवन दी. आमचें तांव जें कितें तूं आशेताय, जें कितें असाध्य आसलेलें तें सगळें आशेताय
ते सगळे साध्य करूंक ही तुझी कृपा आमकां चड आनी चड सक्तेन भरून दी. ह्या कृपेचेर विश्वास धरून तुवें आमकां दिवच्या सक्तेचेर विश्वास धरून तुझ्या पदवेचेर तुझ्या बळाचेर तुझ्या अधिकाराचेर विश्वास दवरून सगळे तुझ्या अधीन कर तुका समर्पिल्ले जावन जियोंक आमकां आधार मेळोवन दी. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सम्यान जेजू, होगलाप तुका सम्यान जेजू, स्तुती तुका सम्यान जेजू, जय जय तुका सम्यान जेजू, हर्षितां तुका सम्यान जेजू, वंदितां तुका सम्यान जेजू, महिमा तुका सम्यान जेजू, आराधना तुका सम्यान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तां बसया. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, भावार्थाचें एक अति प्रमुख सवाल कितें म्हळ्यार हांव बचाव जातांगी. हांव बचाव जातांगी. हे सवाल तुमी तुमकांच आज विचारून पळया. हांव बचाव जातांगी. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हाका आनी तुका बचाव करूंक. संवसाराचे सोडवणे खातीर ह्या संवसारांत तो आयिल्लो आनी ताचें नांवच जेजू, जीजस. ताच्या नांवाचो अर्थ सोडवणदार, वन हू सेव्स, वन हू सेव्स, जो आमकां सोडयता. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आमी बचाव जायचे म्हणली आशा आमचें तें आसा गी. आमचें तें आसा जाल्यार ती कितल्या मापान आसा, कितल्या मापान आसा. हे सवाल आयच्या ह्या आराधना वेळार आमचे समोर दवरून थोडो नियाळ आमी करूंक प्रयत्न करया. आमी सुवार्थेंत पळयता मातेवाचो वांचेल आमी काडलो जाल्यार अवस्वर 19 आनी 16 उपरांतल्यो वळयो आमी वाचल्यो जाल्यार थंयसर आमी पळयता एकलो ग्रेस्त तरणाटो न्ही, एकलो ग्रेस्त तरणाटो जाचे लागीं आस्त आसलें, जाचे लागीं बदक आसलें, जाचे लागीं दुडू आसलो, तो जेजू लागीं येता आनी म्हणटा, मिस्त्री, बऱ्या मिस्त्री, बचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करी जाय. बचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करी जाय. तुमी केन्नाय हें सवाल विचारलां गे, हांवें बचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करी जाय म्हणून. आनी तुमी त्या सवालाक जाप घेवंक प्रयत्न केला गे, या त्या सवालाक जाप घेतल्या तरी त्या प्रमाणे करूंक तुमी प्रयत्न केला गे. ह्या विशयांत मगळ भावांनो आनी भयणींनो, इल्ले गंभीरायेची चिंता आमी आठोवंक आसा. आनी पळया जेजू ताका कितें सांगता.
कितें सांगता जाप कितें दिता जाप कितें दिता गे म्हळ्यार उपादेश सगळे पाळा म्हणटा न्ही गे आनी खंयच्या उपदेशांचो तो उल्लेख करता तुमकां कळीत आसा देवाचे उपदेश कितल्या फळ्यांनी आसात 2 फळ्यांनी बरयलेले आसात न्ही गे एका फळ्यांत 3 उपदेश आनी एका फळ्यांत 7 उपदेश आनी आमी पळयता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजू त्या 7 फळ्यांनी या त्या दुसऱ्या फळ्यान आसलेले ते 7 उपदेशांचो मात्र तो उल्लेख करता आनी ते उपदेश पेल्याच्या मोगाक संबंध जाल्ले ते उपदेश आनी वो तरणाटो कितें जाप दिता तो म्हणटा हे सगळे म्हज्या भुरगेपणांतून हांव पाळून आयलां कितलो बरो तरणाटो पळया कितलो बरो तरणाटो आनी जेजू ताका म्हणटा तुवें करूंक आसलेलें एक मात्र बाकी आसा ताणें करूंक आसलेलें खंयचें तें बाकी आसा खंयचें तें बाकी आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो जर आमी गुंडायेन ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो आमी नियाळ केलो जाल्यार आमकां कळीत जाता ताणें करूंक बाकी आसचें तें एक तें कितें म्हळ्यार जेजून ताका उपदेश दिता आसतना दुसऱ्या फळ्यांतले ते 7 मात्र उपदेश उल्लेखन ताका सांगिल्लें न्ही गे पयल्या फळ्यांतले उपदेश उल्लेखन सांगिल्लें गे ना तें ताणें करूंक बाकी आसा ताणें सजाऱ्याचो सगळो मोग केल्लो ते 7 उपदेश पाळिल्ले पूण इशीन आसलेले ते 3 उपदेश ताणें पाळूंक बाकी आसले आनी ते पाळूंक तो ताका आपयता खंयच्या रितीन पाळूंक तो जेजू त्या तरणाट्याक आपयता तो कितें म्हणटा पळया उपरांत तो म्हणटा तें कितें म्हळ्यार तूं कितें सगळें तुजें आसा तें वीक तुज्या कुटुंबादाराक सोड म्हणटा गे तुजें आसलें पुरो तुज्या मम्मीक तुज्या डॅडीक तुज्या भावांक आनी तुजी कोण सैरी आसा तांकां सोड न्हू म्हज्या फाटल्यान म्हणटा गे बदला तो कालें म्हणटा तें सगळें वीक आनी विकून तुजो दुडू बँक डेपॉझीट दवर न्हू मागीर हें म्हणटा गे ह्या फिनान्स हँडल करच्या मनशांक दिवन मागीर हें म्हणटा गे तशें म्हणना बदला तो कितें म्हणटा सांगा दुर्बळ्यांक वीक आनी म्हज्या फाटल्यान ये आतां कित्या खातीर जेजू दुर्बळ्यांक वीक म्हणटा कित्या खातीर दुर्बळ्यांक वीक म्हणटा मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी पळयता जेजून ताच्या शिकवण्यांत आमकां अशें सांगिल्लें जें कितें म्हज्या ल्हानांतल्या एकल्याक तुमी करतात तें तुमी म्हाकाच करतात तुमी म्हाकाच करतात हांव विणगो आसलो आनी तुमी म्हाका पांगरूंक दिलें हांव बुकेन आसलो आनी तुमी म्हाका खाण दिलें हांव बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात केदाळ सोम्या तुका आमी विणगो देखुल्लो बुकेल्लो देखुल्लो आनी बंदेंत आसलो देखुल्लो तो जेजू म्हणटा जें कितें म्हज्या ल्हानांतल्या एकल्या पासून तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें त्या तरणाट्याक तें करूंक तो आपयता ह्या मुखांत्र देवाचो मोग करूंक जेजूचो मोग करूंक तो ताका आपोवणें दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या रितीन ताचो मोग करूंक तो ताका आपोवणें दिता परत्यान आमी आनी एक संगत हांगासर पळयता ती कितें म्हळ्यार हर एकल्यांत हांव जेजू येन्स विचारता गे
हर एकल्यान ताव न्हू जेजू एकच संगत विसारता गे सगळें बिकोंक सगळ्यांक ताणें सांगलां गे पवित्र पुस्तकांत ह्या नव्या सोल्ल्यान ना ना पळया उडास काडा तो जाक्यवाच्या घरा गेल्लो न्ही गे जाक्यव कोण टॅक्स कलेक्टर तो एक ग्रेस्त मनीस वैगे न्ही ताच्या सुत्रांनी आमकां कळटा ताणें जायत्यांचें लुटुल्लें मोस केल्लो आनी ताच्या अधीन ताणें केल्लें आनी आमी कितें पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू ताच्या घरा वेता आसतना जाके वस म्हणटा कालेंग म्हळ्यार म्हज्या आस्तींतलें अर्दें सगळें न्ही सगळ्यांक म्हणटा गे तो सगळें म्हणटा गे हांव हेरांक दितां या बोळ्यांक दितां ताच्या उपरांत कोणाक हांवें लुकसाण केल्या पळय तें 4 वांट्यांनी हांव फारीक करतां जाके वाक जेजू ह्या तरणाट्याक सांगली उतरां सांगता गे सगळें वीक आनी म्हज्या फाटल्यान ये म्हणून म्हणटा गे ना पूण ह्या तरणाट्याक काल्याक तशें म्हणटा ताका काल्याक इल्लें कन्सेशन दिता समांगी जेजून करचें समांगी नितीचें गे जाके वाक कन्सेशन ताका अर्दें मात्र दिवंक आनी ह्या तरणाट्याक म्हणटा असलें सगळें तो दिवन म्हज्या फाटल्यान ये म्हणटा कित्या खातीर मोगाळ भावान आनी भयणीनो कित्या खातीर जाके वाक एक रोल तरणाट्याक एक रोल गे तुमकां कशें भगता एकल्याक एक रोल आनी एकल्याक एक रोल केल्यार तुमकां कशें भगता इस्कालांत त्या भुरग्याक एक रोल तुज्या दुवेक एक रोल केल्यार कशें भगता बेजार जाता न्ही गे पूण हांगासर कित्याक तशें मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हांगासर एक वर्तो मिस्तर आटापून आसा तो कितें गे म्हळ्यार जेजूक आमच्या देवाक आमचें काळीज कितें म्हणून कळीत आसा आमी खंयच्या संगतीक चड एटॅच आसांव गे म्हणून ताका कळीत आसा आमचे जायते पोटी एटॅचमेंट मोगाळ भावान आनी भयणीनो सल्वासांव आपणावंक आमकां कश्टांचें करता देवाचो मोग करूंक आमकां सोडिना देवाच्या आनी आमच्या मोगा मदें अडकळ हाडटा त्या देखून सल्वासांव जोडूंक कितें गरज आसा गे म्हळ्यार आमीच खंयच्या संगतीक एटॅच जाल्या पळया ताचे तावन डिटॅच जावचें आनी आमच्या सोम्यांक एटॅच जावचें तें गरजेचें वो तरणाटो ताच्या ग्रेस्कायेक ताच्या दुडवाक ताच्या आस्ती बदकाक इतलो एटॅच जाल्लो गे सोमी ताका डिटॅच जावंक आपयता आसतना तो डिटॅच जावंक आयकना ताचे मुखामळ दुखान भरता आनी तो फाटीं वेता मुखार भावान आनी भयणीनो खंयच्या संगतीक तुमी एटॅच जावन आसात सोदून काडा आतांची भुरगीं मोबायलाक चड आनी चड एटॅच जातात मोबायल एडिक्शन कितलो वेळ मोबायलार करसितात शिकपाचेर गुमान ना फुडाराचेर गुमान ना गेम्स खेळटात सगळो दीस मोबायलार आसतात दुसऱ्यां कडेन उलयनात दुसऱ्या कडेन मिक्स जायनात मोबायल आसल्यार पुरो तांकां दुसरें जेवंकी नाका खावंकी नाका न्हिदोंकी नाका कांय नाका तुमी जाय जाल्यार वसा केरेकट्टे वसा आनी खंय वसा म्हाका घरा बसूंक सोडा म्हाका मोबायल आसल्यार पुरो थोडे फावटी तसल्या चिंतपांत आसलेलीं भुरगीं आसात न्ही गे एटॅचमेंट जेजू असल्या भुरग्यांक डिटॅच जावंक आपयता
मोबायलांत अटॅचमेंट आसलेलें डिटॅचमेंट करन आपणाक अटॅच जावंक तो आपयता ताच्या भुरग्यां बरें जियोंक शिकोवन ताच्या नांवांक महिमा हाडूंक पळया एकलें बरें मार्क्स काडटा आसतना जेजूच्या नांवांक महिमा मेळटा बरो हुद्दो आपणावंक आपयता बरो हुद्दो आपणयता आसतना देवाच्या नांवांक महिमा मेळटा फेल जाल्ल्या वरवीं एवरेज स्टुडंट जाल्ल्या वरवीं जिणेंत सलवल्ल्या वरवीं तुवें पातयेवच्या देवाक महिमा मेळना मगाळ भावान आनी भयणीनो मगाळ भुरग्यानो ना ह्या मुखांत्र ताका महिमा हाडूंक ताचो मोग करूंक ताचें नांव परगट करूंक तो तुमकां बोलो दिता ह्या मुखांत्र ताचो मोग करूंक जावं पुरो आमचें एटॅचमेंट पयशां खातीर आसा जावं पुरो पयशां खातीर कितें गे म्हळ्यार मगाळ भावान आनी भयणीनो थोड्या फावटी पयशे म्हळ्यार तशेंच कितले आसल्यार रे पावनान पावतात गे सांगा पावतात गे सांगा पयशे कितले आसल्यार पावतात गे म्हणून सांगा म्हाका कोणें म्हाका पयशे पुरो म्हाका पयशे नाका आनी म्हणून सांगिल्लें आसा गे ना आनी की मेळचे म्हळ्यार ते रिटायरमेंटाच्या उपरांत जाल्यार एफडी दवरता इल्ली इंट्रस्ट चड मेळोन दी म्हणून न्ही गे इंट्रस्ट चड म्हणून पोरू एक म्हजो इश्ट तो दुबयतावन आयिल्ला तो म्हज्या लागीं म्हणटालो ताच्या कंपनींतच एकलो फिनान्स मॅनेजर आसा काय गांवांत तो केरळ असो काय ताका आसची एक सुद्दू काय बरो म्हळ्यार बरो सांबाळ आसा काय बरो म्हळ्यार बरो सांबाळ आसा काय पूण जेवचें कालें वता आसा गे त्या नंतर रांदून इल्लें सार इल्लें दाळ आनी इल्लें शीत काय तितल्यान तें जेवचें काय कोणा उट्टू गेल्यार एक 5 पयसो तो करचें ना काय आनी तो म्हणटा ताची धूव खंय शिकोण आसा काय तें गांवांक आयल्यार तो फिनान्स मॅनेजर न्ही त्या धुवेक ताच्या ऑफिसांत इल्लें काम करूंचें काय आनी ताणें काम केल्ले पयशे वाउचर करन आनी कालें करन कंपनींत हांव काण घेवचें काय आनी त्या पयशांनी त्या धुवेक इल्लें भोंवडावचें काय आनी इल्लें कालें खावंक दिवचें काय आनी कालें वस्तूर काण घेवन दिवचें काय आनी धाडचें काय ताचें वचना ताका त्या कंपनींत हांव तो त्या धुवेन काम केल्ल्या खातीर पयशे काण घेता तांतलें सगळें करचें ना तांतूनय तो लाभ तो म्हणटा म्हज्या लागीं म्हजो इश्ट फादर तो कसो उलयता गे म्हळ्यार कसो जियेता गे म्हळ्यार आनीकय ताका 300 वर्सां 500 वर्सां हांगाच जियोंक आसा म्हळ्यार बरें उलयता म्हणून 300 वर्सां 400 वर्सां हांगाच ह्या संवसारांतच जियोंक आसा म्हळ्यार बरी तो जियेता म्हणटा म्हज्या लागीं तो उलयता आसतना पळय म्हाका बाबान आनी भयणीनो तसलें एटॅचमेंट आसलेलीं मनशां आमच्या जिवितांत आमकां पळोवंक मेळटात पयशांक एटॅचमेंट आनी त्या खातीर तांकां कालें वता आसा गे आयताराय रेस्ट म्हणलें काण घेनात विशेव म्हणलें काण घेनात देवाच्या कामांक देवाच्या आराधनांक देवाच्या स्तुतेक तांकां दिवंक वेळ ना हांवें पळयलां मगाळ बाबान आनी भयणीनो आयतार लेकीन आसतना मिस्साक वचना जाल्यार म्हणना वेचें कामांक वेचें इल्लेशें मेळटात म्हणून जावं पुरो एटॅचमेंट लैंगिकतेक पोर्नोग्राफी आनी कितें रिल्स ह्या दिसांनी आनी कितें ताका एटॅच जाल्लीं कितलीं मनशां आसा तुमकां कळीत आसा आमी पळयता ह्या दिसांनी पेन ड्रायव्हा विशांत पेन ड्रायव्हा विशांत आयकतात उलयतात आनी कालें समजातात पळया तें एटॅचमेंट सदिल जिणेंत कांय ना वॅल्यू सुक्त नात म्हाका सूख मेळ्ळ्यार पुरो म्हजे कुडीक दादोसकाय मेळ्ळ्यार पुरो कानांक एटॅचमेंट कितें कालें एटॅचमेंट तुमचें तें आसा मगाळ बाबान आनी भयणीनो त्या संगतींत हांव डिटॅच जावं खंयच्याय संगतीक एटॅच जाल्यार जेजू सांगता देवा सांगता एटॅच करूंक जायना मगाळ बाबान आनी भयणीनो डिटॅच जाल्ल्या शिवाय जेजूक एटॅच
अटॅच्ड जावन रावंक जायना. त्या देखून मगळ बाबान आनी भयणीनो, जेजू हर एकल्यान तावन एकच संगत विसारिना, एकच संगत विसारिना. मुजे तावन तो कितें विसारता तें तुजे तावन विसारिना जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार त्या तरणाट्याक तावन विसारलें ताणें जाके वतावन विसारूंक ना. त्या देखून तो जाय की आमच्या काळजां पळयता, आमच्या अंतस्करणां पळयता, खंयच्याक आमी चड रितीन होंदोवन आसां, एटॅच जावन आसां, ताचे तावन भायर येवन आमचें जिवीत ताचे खातीर आमी जियेत आसतना, ताच्या इराद्यां खातीर आमी जियेत आसतना आमी मोगाळ भावन भयणीनो सल्वासावाच्या मॅटार समकलें जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मागीर अखेरेची संगत ही संगत सांगून हें हांव अखेर करता. हें सादगी, डिटॅच जावंक सादगी. इज इट पॉसिबल? जेजू एक संगत सांगता ती कितें म्हळ्यार एका सुवेच्या ब्रिडांतल्यान एका कॅमलाक, एका ओंटेक रिगोवंक साध्य जायत, तरी ग्रेस्त मनशाक, अटॅच जावन आसलेल्या मनशाक सर्गेंचें राज जोडोवंक साध्य जायना, साध्य जायना. पूण डिटॅच जावंक साध्य गे वय. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा मनशां वरवीं तें असाध्य वय, मनशांक तें असाध्य, पूण देवाक सर्व संग तें साध्य. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देवाचे मजत विणें, देवाचे कृपे विणें आमकां खंयच्याय संगतीतावन डिटॅच जावंक जायना. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. आमच्याच अनुभवान तें आमी जाणाव, आमच्या अस्कतकायक आमी एटॅच जाल्या ताचे तावन डिटॅच जावंक भारीच कश्ट. आमी कुमसारांत जायत्या जाणांची कुमसार आयकत आसतना जायतो लोक हेंच म्हणटा, फादर कितलें प्रयत्न केल्या रे, कितलें मन केल्या रे, ह्या म्हज्या अस्कतकायेंतल्यान ताका म्हाका भायर येवंक जावंकच जायना. हो आमचो सगळ्यांचो अनुभव. मनशांक तें असाध्य. सांग पावलुचें उतरां पळया मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हाका बळ दितेल्या देवा सवें सगळें करूंक हांव सकतां, म्हाका साध्य आसा. आनी सांग पावल परत फिलिपिकारांक बरोवन तो कितें म्हणटा, तुजी कृपा म्हाका पुरो. इट्स इनफ. त्या देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाची कृपा आमकां गरज आसा. देवाचे कृपेन तुजें एटॅचमेंट खंयच्या रितीचें तें जावं, त्या एटॅचमेंटांत तुका भायर येवंक, डिटॅच जावंक तुका साध्य जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देवाचे कृपे वरवीं सगळें साध्य जाता. त्या देखून देवाची कृपा अशीच आमकां मेळटा गे, अशीच वळोवन येता गे ना. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, एक कतकती आशा म्हज्या संगी दवरन म्हाका ह्या एटॅचमेंटांत हांव डिटॅच जावंक मौन आसा. आनी हे जेजू तुका लबधवन जिवंक म्हाका खोशी आसा. तुजो मोग करूंक, तुवें दिवचें तें सल्वासांव जोडूंक, तें म्हजें कन्न घेवंक म्हाका मौन आसा. म्हणून आशेवन, कतकते आशेन दिसपडतें मागा, दिसपडतें मागा. मागण्यांक एक सिरियस टायम दिया. खाली आमच्या बापा नामान मर्यादन बापा तितलें म्हणचें न्हय, एक डेडिकेटेड टायम मागण्यांक दिया. तुमकां सल्वासांव जोडूंक गरज आसा, आशा आसा, ह्या एटॅचमेंटांतून भायर येवंक मौन आसा. कितें करा पयलें, कितें करी जाय, एक डेडिकेटेड टायम. हांव दिसाक हो म्हजो वेळ हांव मागण्यांक दितांच
दितांच त्या देखून मागणें करा, मागणें करा. सेकंडली, हर एका आयतारा सुखान आसतना वेळार तयार करणं मिसांत भाग्यया. तयार सवय मिसांत भाग्यया. दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तयार नासतना न्ही. तयार नासतना मिसांत भाग घेतल्यार ते मीस तितलें फळां बरीत जायना. त्या मिसा मुखान तितली कृपा आमकां मेळना. आशेवन तयार कर. भक्तीन आयच्या दिसा हें म्हजें मीस हांव बऱ्या रितीन भेटयतां. पयलेंच वाचपा इल्लेशें वाचून वसा आनी कितें तयार करून वसा. कॉन्सन्ट्रेशन दिया, मागणें करा, इनवॉल्व जाया. आयताराच्या सुखान नासतना मिसाक वसा. 7 दीस जाल्यार हप्त्यांत 1 या 2 एक्स्ट्रा मिसां हप्त्या मदें वसा. मस्त जाणांक मन केल्यार 7 दीस जाता. 7 दीस जाता. एक्स्ट्रा मिसाक वसा. मागा, मागा. देवाच्या उतरांचो सदांच वापर करा, नियाळ करा. देवाचे उतरी आमकां त्या कृपेन भरता, त्या सक्तेन आमकां भरता. मगाळ बाबान आनी बेनिनो, केदाळा तुमी ह्यो संगतीकन देवाच्या कृपेन तुमी भरतात गी. त्या देवाच्या कृपे वरवीं तुमच्या सगळ्या एटॅचमेंटांतल्यान तुमकां भायर येवंक तुमी शकतात. तुमकां साथ जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी अखेरीची एक संगत ती कितें म्हळ्यार मगाळ बाबान आनी बेनिनो, कोण मागणें करिना पळया, कोण मागणें करिना, कोण मिसाक वचनासतना रावता, मिसाक वचनासतना रावता. आनी मागणें केल्यार हांवें थोड्या फावटी पळयलां, म्हज्या दोळ्यानच पळयलां. मागण्या वेळार भुरग्यांच्या हातांत, त्या वडांच्या हातांत मोबायल एक आसता. आनी नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता म्हणून एणें मॅसेज्यो धाडनंत आसतात, ह्या मॅसेज्यो वाचूनच आसतात. that shows that you are not attached to God. You are attached to your mobile. न्ही त्या देखून मागणें करता आसतना मोबायल पयस दवरा खंय गे, तुमच्या दोळ्यांचे दिश्टीक पडून नासलेले बरें तें पयस दवरा. अशें मगाळ भावनांनी बेनिनो मागा. कोण ही एक संगत हांवें सांगूंक आशिल्लो ती कितें म्हळ्यार, कोण मागना, ओटारे मागता, मोबायल पळोवन आनी पुरो मागता, मिसाक तयार करून वचना, देवाचें उतर नियाळ करिना, हे रितीन तो कृपेन बरोवंक प्रयत्न करिना, कृपेंत उरोवंक, कृपेंत आसोवंक तो प्रयत्न करिना. तो कितें सांगता गो तसा गे, इनडायरेक्टली कितें सांगता, देवा म्हाका तुजी गरज ना. म्हाका मॅनेज करूंक कळीत आसा. I can manage of my own. I don't need you. I don't need assistance. मगाळ भावन आनी बेनिनो, तवळ कितें जाता, तवळ मगाळ भावन आनी बेनिनो आमच्यान डिटॅच जावंक साध्य ना. आमी चड आनी चड पातकांत रमोवन वेता, पातकांत एक जाता, पाताक आमकां सोडवून दिना, पाताक आमकां हेम कोडाक लोडटा व्हरता. आनी त्या देखून आमी बाचाव जायना. त्या देखून मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमी सट्टान आनी बाचाव जायचे म्हणून आशेवसो देव आमकांच एक सवाल घालूंक विचारता. तें कितें म्हळ्यार, बाचाव जावंक हांवें कितें करी जाय, म्हज्या लागीं कितें एटॅचमेंट आसा, खंयच्या एटॅचमेंटांतल्यान हांवें भायर येवचें, भायर येवचें, खंयच्या म्हज्या अस्कतकायेंत हांव रिगोवन आसा, रंबोवन आसा, खंयच्या अस्कतकायेंतल्यान हांवें भायर येवचें. त्या तरणाट्याचे सवाल आज आमी आमचें कणगेचे बाचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करी जाय, तें सवाल आमी आमकांच विचारया मगाळ भावन आनी बेनिनो. ती अस्कतकाय आमचें तें आसलेली, तें एटॅचमेंट आमचें तें आसलेलें वळखून घेवन दिसपट्टें देवाचो आदार मागया, देवाची कृपा मागया, आनी ताचे कृपेन आमी
डिटॅच जातले हांव त्या पथकांत हांव त्या वायट सवयेंत हांव आमकां भायर येवंक शकतले हांव आनी केदाळा कोण एका पथकांत हांव कोण एका एटॅचमेंटांत हांव भायर येता तो बाचावेचे वाटेर चलता आनी ह्या सोम्यान सुडवंदरान हाडलेली बाचावी ताची जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्खांत तुका सुमें जेजू, होगलाप तुका सुमें जेजू, स्तुती तुका सुमें जेजू, महिमा तुका सुमें जेजू, वंदन तुका सुमें जेजू, आराधन तुका सुमें जेजू, होगलाप तुका सुमें जेजू, स्तुती तुका सुमें जेजू, वंदन तुका सुमें जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमी सुमेस्तां उबे रावया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजून त्या तरणाट्याचेर मोगाची दिश्ट घाली, मोगान ताका आपयलो. आयच्या दिसा ह्या सक्रामेंतांत आजार आसो जेजू जी दिश्ट ताणें त्या तरणाट्या वयर घाल्ली गे ती दिश्ट आज तुमचेर हर एकल्याचेर घालता. उडास हर एकल्यांक तो ह्या सक्रामेंता मुखांतर तो पळयता, मोगान पळयता आनी तुमकांय तो सांगता हे म्हजो पाटलाव कर. तुवें करूंक आसलेलें एक बाकी आसा तें खंयचें म्हूण सोदून काड आनी तें सगळें सांड आनी म्हजो पाटलाव कर आनी तूं बचाव जातलोय. हांव तुजो खऱ्यान सोडवंदर जातलो. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेंत ताच्या तो घेता, पथकां म्हजी बक्षिता. जिणयेंत कंगाल जाताना, गंती दुखीन बुडताना, सोम्यांक उलो मारता आसतना खंयच म्हाका उणें ना. सगळें म्हाका तो दिता, कृपेन तो म्हाका भरता, सक्तेन म्हाका तो भरता आनी ताचो पाटलाव करूंक म्हाका साध्य करता आनी म्हाका तो बचाव करता. हें गीत आमी गायता आसतना काळजांत थावन हें गीत आमच्या येवं दी. काळजाच्या गुंडायेंत थावन ती उतरां भायर येवं दी आनी आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत थावन ती उतरां भायर येता आसतना म्हाका भाव भयणीनो ह्या सक्रामेंतांत हांव ती कृपा आमचे भितर चड आनी चड वाळून येवं दी आनी अशें त्या सोम्यान आमच्या मुखार दवरचें पंथावान तें स्विकार करूंक ताचो पाटलाव कर, ती बचावी सोडूंक आमकां साथ जावं दी. आमच्या दोळ्यांनी दंप्या जेजूची कृपा आमी मागया. ताचे कृपेन आमी बरचाक आमी मागया. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पथकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन म्हाका तो घेता, पथकां म्हजी बक्षिता. जेजू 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 जेजू
제수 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 纪念当高萨达那 Ganti tukin purtana Somyang pulau martana Kain semakang unena Jinyen kanggal zatana Ganti tukin purtana Somya kulo martana Kai samata unena Jesu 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 Jesu, Jesu, Jesu. Hallelujah, Hallelujah. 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. येसु में जेसु ख्रिस्ताच्या तरणाट्या मोगान पडलेल्या बरी आज आमचे रे तू मोगाची दीस घालताय आम्ही हर एकल्याने बाचाव जायचे म्हणून तो आशेताय हर एकल्याने तुझे सोडवण स्वीकार करी जाय म्हणून तो आशेताय ही सोडवण आमची कण घेवची जाल्यार आम्ही तुका अत्रेगूंक जाय आम्ही तुका चिटकोन रावूंक जाय तुझ्या वाटांनी आम्ही चलोवंक जाय येसु में जेसु ख्रिस्ता आमच्या सक्तेन आमच्या सणवायेन तुवें दाखयलेल्या वाटेन आम्ही चलोवंक सकना आमकां तें असाध्य जाता पूण तुज्या सक्तेन तुज्या कृपेन हें सगळें साध्य जाता म्हणून तुवें आमकां सांगलें आसा आनी ह्या खातीर आज ह्या मनाच्यान एका काळजाचें जावन हांगासर रावन आमकां गरज आसली ती कृपा तूं दी म्हणून आमी मागता ह्या तुजे कृपेन हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक बट आनी अशें ज्या संवसारी वस्तूंक ते चिटकोवन रावल्यान तांच्या अस्कतकाय ते चिटकोवन रावल्यान त्या अस्कतकाय त्या संवसारी आशा कुशांत तांणी भायर येवन तुज्या उपादेशा प्रमाणे चलोवंक तुका चिटकोवन रावंक आनी तुवें दाखयलेले ते बाचावेचे वाटेन समकोवन ती बाचावे जोडून तूं तांकां सदां फावो कर म्हणून ये जेजू तुज्या लागीं आमी कल्पना मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सम्या जेजू अर्घां तुका सम्या होगलाप तुका सम्या जेजू होगलाप तुका सम्या स्तुती तुका सम्या जेजू स्तुती तुका जय जय तुका सम्या जेजू सम्यांचे आशीर्वाद घेवंक आमी सगळ्यां दिमेर पडया आमचो समय जेजू क्रिस्त जाचे तावन सकत भायर येता ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसचे ताचे तावन ताचे सकत ह्या वखदां आमचे थंय येवं ताचे सक्तेन आमकां भलायकी मेळोवं ताचे सक्तेन आमचें जिवीत उदरगतीचे वाटेर वेता आसतना कितें अडखळ्यो मेळटात ते सगळ्यो अडखळ्यो ताचे सक्तेन पयस वचूं ह्या ताचे सक्तेन आमच्या भुरग्यांचें एटॅचमेंट तांच्या मोबायलाक आसचें तें वायट सवयेक आसचें तें त्या एटॅचमेंटांत भायर येवंक आनी ज्या संगतीन ताणें हुंदोन रावूंक जाय त्या संगतीक हुंदोन रावंक तांकां आधार मेळोवं ह्या समय जेजू क्रिस्तांत येवचे सक्तेन आमी हर एकलीं सैतानाच्या पासा विरोध झुजोवंक
आमी बळवंत जावं, आमी सत्यवंत जावं आनी अशें ह्या समयार जेजूचो आशिर्वाद आमकां गरजेचें सक्तेन बरो, आमकां गरजेचें भलायकेन बरो, आमकां गरजेचें सगळें बरेंपण आमचें तें वाडोवन येशें करूं म्हणून मागून हें ताचें बेसांव आमी आमचेर घेवया. गावया गीत हे देवा बडा सक्रामेंता. Diavoda sakramenta sastang naman karuya purvilya त्या रूपा bodla novyo riti adarya सर्वोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासांनी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका साळ्यान हरसयता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना वाडता. आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससनांक. ತಮ್ಮ ನಿರಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಿಂದ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ಪವಾಡಗಳ ಮೂಲಕ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅವಶ್ಯಕತೆಗಳಲ್ಲಿ ಬಲಿಷ್ಠ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತವನ್ನು ನೀಡುವ ಪಾದುವಾದ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವವು ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಪ್ರೀತಿಪಾತ್ರ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ 2024 ಜೂನ್ 13 ಗುರುವಾರದಂದು ಸಂಭ್ರಮ ಸಡಗರದಿಂದ ನೆರವೇರಲಿದೆ. ಅಂದು ಬೆಳಗ್ಗೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಮಹೋತ್ಸವದ ಸಂಭ್ರಮದ ಗಾಯನ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಪರಮಪೂಜಾ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋರವರು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ, ತದನಂತರ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರದ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟೀವನ್ ಡೆಸ್ಸಾರ್ ಅವರು ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲಿರುವರು. ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ರೆಕ್ಟರಾದ ನಾನು, ವಂದನೀಯ ಸುನಿಲ್ ವೇಗಸ್, ಈ ಮಹೋತ್ಸವಕ್ಕೆ ತಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮಹೋತ್ಸವದ ಬಲಿಪೂಜೆಯ ನಂತರ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಭೋಜನದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಯನ್ನು ಮಾಡಲಾಗುವುದು. ಪ್ರಿಯರೇ, ತಾವೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬ ಸಮೇತರಾಗಿ ಬನ್ನಿ, ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಿ. ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯ ಮೂಲಕ ದೇವರಿಂದ ದೊರೆತ ಅಸಂಖ್ಯಾತ ವರಗಳಿಗಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಕೃತಾರ್ಥರಾಗಿ. ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಹೇರಳವಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ.